समेस्तांक देव बरो दीस दिवं, तुमचो आयचो दीस बऱ्यान उदेला अशी आमी चिंता. हांव फाटल्या जनेराच्या आदल्या म्हळ्यार 12 दिसा आदी जनेराचे 2 तारखेर आमच्या सकळांक मोगाचो आमकां लागशिल्लो वस्ती वा मनशांनी ह्या संवसाराक अंतरले. आमकां मात्र न्हय, दूख भोगलें त्या वेळा आख्ख्या कोंकणी समाजाक, जे जे कोणाचें काळीज वस्ती मामान आपडलां तांकां सर्वांक दूख भोगलें. सगळो कोंकणी संवसार दुखाच्या सागोरांत बुडलो. आनी ते उडास जिवे करचे तसल्या एका सरदारालो उडास वस्ती वामन शेणे स्मरण सरणीच्या एका आंकड्यांत हांव हांगासर मेलविन रॉड्रिगीस आनी म्हज्या सांगाता एच एम फेर्नांद आमी सांगाता बसून कांय थोड्यो गजाली ताच्या सांगाता आमी करशिल्ले उडास जिवे करचे प्रयत्न करता. हांव आमी विश्व कोंकणी केंद्राच्या लक्ष्मी तशें नंदगोपाल शेणे लायव्ह स्ट्रीम स्टुडियोंत आसा. हांव म्हाका कोंकणी संवसारांत कवी म्हूण वळखतात. एच एम फेर्नांदाक कवी, विमर्शक, पत्रकर्त अशे लोक वळखता. हेच्या म्हाका दिसता एका कोंकणी खंयच्याय समाजांत जावं या समुदायांत जावं शतमानाक एक पावटी एकलो महापुरुश जल्माला. आमच्या कोंकणी समाजांत कोंकणी संवसारांत एकुणीसशे 20व्या शतमानांत पळोवंक जाल्यार आमी शणै गोविंदबाबू आमच्या मदें आसुल्लो, जे कोंकणींत कांय नातलें कोंकणी मराठीची बोली म्हूण लोक म्हणटालो. आमचेर एक अपवाद आसुल्लो, कोंकणीन कितें आसा अशें लोक सबालांक घालतालो. त्या संदर्भार एक पंतहवान एक चॅलेंज म्हूण घेवन शणै गोविंदबाबान जाय तितलें साहित्य उत्तम साहित्य रचलें. मात्र न्हय संशोधनात्मक ती कोंकणी भास मराठीची बोली न्हय म्हणून रुजू करचे तसली संशोधनाची लेखनां बरोवन ताणें मराठीवादींच्या तोंडार मारली अशें. आनी तितलें मात्र न्ही, सगळ्या समाजाक कोंकणी समाजाक लागीं हाडचें प्रयत्न ताणें केलें. आनी तसलोच आनी एक महापुरुश आमकां मेळ्ळो म्हळ्यार तो 20व्या आनी 19व्या शतमानांत वस्ती वा मनशांनी साहित्य शेतांत ताणें कांय थोडी कितें म्हणटा कृत्यो रचल्यात आसात. ताच्यागी वर्थ्यान कोंकणी समाजाक एका सुतार गुंजचें सांगता हाडचें ताणें काम केलें. ग्रेस्त पयलें साहित्यान फकत आमी क्रिस्तांव आनी GSBA मात्र दिसताले, पूण आयच्या काळार वस्ती मामाच्या कामा वरवीं ताच्या मुखेलपणा वरवीं खारवी जावन दी, कुडमी जावन दी, सिद्धी जावन दी, चेपटेकार आनी कोण कोंकणी समुदायांत जे वेगळे वेगळे समुदाय आसा, जे बोली आसा तांकां सांगात हाडचें, तांकां एक बळ दिवचें काम जें आसा तें वस्ती मामान केलें. आनी आमच्या समाजांतलो ह्या फाटल्या एका शतमानांतलो एक महापुरुश म्हणून ताणें सांगू ना केदाळे ताणें तें नांव जोडून घेतलें अशें म्हाका दिसता. आनी ही डिजर्वड इट. आनी आतां हें कार्यक्रम सरदारालो उगडास आमी ह्या शब्दांतून सुरू करया, तुमकां समेस्तांक देव बरें करो म्हणून. कित्याक म्हणून वस्ती मामान हरएक ताचें उलोवप हरएक ताच्या कार्यक्रमाक देव बरें करो म्हणल्यार एका उतर जावन सुरू करतलो. ते एक ताचें एक ब्रँड म्हणचें तशें. आतां तुमी म्हळें आमच्या शणै गोविंदबाबाचो उल्लेख केलो आनी आमच्या वस्ती मामाचो उल्लेख केलो. एक काकातळीया म्हण कितें सांगतात तशें तांच्या नांवांत वामन आसलें, हांच्या नांवांत वामन आसलें. वामनाचो अवतार म्हळ्यार फकत 3 मेटांनी सगळें वायट लासून या तें जिकोन बोरें एक करचें सांगता करचें अशी एक पुराणाची काणी आसा म्हण म्हाका दिसता हांवें वाचिल्ल्या प्रमाणे. त्या वामनांनी केल्लें काम तेंच 3 मेटांनी या ताच्या 6 मेटां जाली तांकां जावंक पुरो. आनी आमच्या वामन मामांनी केल्लें काम तेंच तेणें तुटकर फुटकर आसले तेणें असले सगळे वांटे पुरो सांगता घालून आनी तांकां कोंकणी भास ती एक मात्र तांकां पॅरामिटर लोकांक एकवटावंक आनी लोकांक सशक्त करूंक आनी ते फकत तांचो दिश्टावो असो आसलो फकत साहित्य खातीर कले खातीर या दुसऱ्या संस्कृती खातीर हाचे खातीर मात्र सिमीत उरून आसतना कोंकणी भाशीक समाजाक सुदृढ करीचें म्हणलो तांचो एक इश्टवो आसलो आनी ते खातीर ते वावुरले. आतां पोरकोणें श्रद्धांजली सभेन म्हळें आमच्या कोंकणी उलोवप्या मदें
तुमकां फक्त ग्रेस्त मनीस मात्र आसात म्हूण दिसतात पूण ना आमच्या कोंकणी भाशिका मध्ये परिशिश्ट वर्गाचे आसात परिशिश्ट पंगडाचे आसात आणि मस्त गरीब आसात समाजान मेरे वयर जिवचो लोक आसा म्हण ताणें सांगला ते देखून आमकांय आर्थीक मदत जाय जे आणि आमच्याय कोंकणी भाषिक समाजान बलिश्ट जाय जे म्हणून तांकां एक मतें नासलें ते देखून ताणें गांवां गांवांक वचून खंय खंय कोंकणी समुदाय आसात समाज आसा तांकां पुरो भेटोवन तांचे सर्वे करून तांचे डाटा कलेक्ट करून तांकां सशक्त करचें काम केल्लें आसा आनी तीन मेटांनी वामन अवतारान काल केलां तें काम हांगासर तीन एकर सुवातेर ताणें करून दाखयला आनी हें खंय जायनातलें काम आनी तुमी महापुरुश म्हणटात तें ताणें जोडून घेतलें चले एक हें ताका महापुरुश म्हूण आमी आतां म्हणटा जाल्यार डिजर्वडेड आनी पोरू श्रद्धांजली सभे वेळार साधक संत म्हूण सांगलें हांवें ताका संत मनुश्य म्हणचें म्हळ्यार सांत तो म्हळ्यार आमकां एक तो सांत पयशिल्लो म्हूण भोगता पूण सांत मनीस जावन येवचें आसा पळय ती भारी व्हडली गजाल तो मनीसच सांत मनशाच्या रुपार आयिल्लो म्हूण म्हाका भस्ती मामाची ओळख म्हाका जाल्ली म्हाका दिसता 1988 म्हाका म्हाका दिसता हांव म्हजे कॉलेज इलेक्शन 1983 उपरांत हांव भाशा मंडळाक सरवालो चाफ्रा आसलो त्या वेळार चाफ्रा दामोदर प्रभू जी जी वासुदेव प्रभू श्रीनिवास प्रभू लॉरेन्स लोबो मार्क वॉल्डर हे पुरो आशिल्ले हांव ल्हान पिलो त्या वेळार कॉलेज हितून भायर आयला मात्र चाफ्राची म्हाका ओळख जाली तशें ताणें म्हाका भाशा मंडळान गरव आनी एका वर्सा भितर हांव जॉयंट सेक्रेटरी जालो मागीर आमचे 1984 बँगलोरान परिशद जाली व्हडल्या मापार ते जाल्यार म्हाका बसती मामाची ओळख ना चाफ्राचे टर्म जाल्या उपरांत नेक्स्ट टर्म हांव कार्यदर्शी जालो म्हाका दिसता 86, 87, 88 तीन वर्सां त्या वेळार त्या टायमार हांवें लिस्ट पळयतालो आमचे लायफ मेंबर्स म्हणले कांय 4-5 जाण लायफ मेंबर आनी कांय 20-25 जाण ऑर्डिनरी मेंबर्स आसले भाशा मंडळांत ही गजाल हांवें म्हाका प्लॅन केलें हांवें ही लायफ मेंबरशीप वाडयचे म्हणून एक प्लॅन जालें आनी त्या वेळार टायटस म्हजो इश्ट आसलो राहुल एडवर्टायजर्सो कांय ओळख आसा ताणें म्हाका सांगलें दोळ्यांची तुका ओळख करून दिता म्हणून ताका जाल्यार ताका बस्ती मामाची मूड भितरीन पयलेच ओळख तशें ताणें म्हाका म्हणलें तुका आपूण व्हरता हांगा या आमी तो आतां मँगलोर आयला भारत बिडी बिल्डींग लागीं सिंडिकेट बँकाचे रिजनल ऑफीस कितें आसा थंय तुका आपूण म्हाका सारको उडो आसा तो म्हळ्यार सोडुल्लो आनी ताका मेळुल्लो ऑफिसान सगळो वेळ आमी काडून हांवें म्हजे भाशा मंडळाचें फॉर्म म्हणून ताका दिलें तो पयलो मेंबर आसलो की म्हाका करत ना पूण लायफ मेंबराचें एक हांवें ताका फॉर्म दिलें ताणें तें तो म्हणलो एक दोन दिसांनी ये तूं व्हरूंक ये पयशे दिता हांव बाबा तशें आमी आनी टायट आसा मागीर एक हप्त्यान हांव गेलो ताणें फॉर्म फील केलें ताका लायफ मेंबर केल्लो उडो आसा म्हाका आजून आसा पूण मागीर म्हाका दिसता तो बिजी आसलो त्या टायमार म्हाका दिसता मागीर ताचे उपरांत त्या टर्मांत जेन्ना पावल मोरस अध्यक्ष जालो 89 म्हूण दिसता ताच्या उपरांत ताणें सक्री त्या वेळार ताचे रिटायरमेंटाचे प्रायज जावन येता न्ही ताणें सक्री वांटो कोंकणी भाशा मंडळान घेतलो आनी ताच्या उपरांतली गजाल आतां इतिहास जावन गेलो सगळो इतिहास जावन गेलो त्या उपरांत ताका मेळुल्लो हांव तांचे मदें भाशा मंडळान तो बस्ती मामा अध्यक्ष जावन आसतना हांव त्या दळा विदेशाक गेला हांगा उरुना पूण विदेश येता न्हू थोड्या म्हयन्यांनी हांव पाटी आयिल्ल्या वेळार फादर अलेक्झांडर सोजू त्या दळा वॅलेन्शिया इगर्जेचो पॅरीश प्रिस्ट विगार जावन आसुल्लो थंयसर कांय थोड्या जाणांनी पयिल्ले मिटींग जमात विश्व कोंकणी संमेलनाची कल्पना एक बी ओमचें प्रयत्न थंय बस्ती हांव आसलो हांवूय आसलो आनी कांय एक 10-12 जण मेळून विश्व कोंकणी संमेलन करीचें म्हणून पयिल्लें बी ओम पयलें त्या संदर्भांत तो 1980 म्हाका दिसता 93 हांव एक कडेन वचून पाटी आयलो 94 समवेर इन जून जुलय समवेर त्या दळा आमी मेळिल्ल्या त्या दळा बस्ती मामाची म्हाका खऱ्यान ओळख जाली ताच्या उपरांत 94 उपरांत आमी सदांय म्हणल्या बरें अशें मेळना जाल्यार फोनाचेर गल्फांत आसतना गल्फांत हांगा आसतना हांगासर मेळून तुजी कशी ताचे पयलें जाल्ली हांव बस्ती मामो कर्नाटक कोंकणी साहित्य अकादमीचो अध्यक्ष आसतना तवळ ते अध्यक्ष आसतना तांचे एक उपक्रम आसले बूक कट्टल्यांक युवा बरयणारांक इतलेच पर्संट पयशे
हाचे दोन अकॅडमी दोन दिता. सो म्हजो पयलो बूक सहल्यांक सत्राई त्या उपक्रमांत बस्ती माम अध्यक्ष जावन आसतना हांवें काडिल्लो. आं ओके. ताचे उपरांत हांव गांवांत आसतना एक फुडें 96-97 आसूंक पुरो ताणें एक कवी गोश्टी मांडून हाडली वसंत ऋतू कवी गोश्टी म्हणून. ताका पद्माशणय अध्यक्ष आशिल्ले. थंय लॉयड रेगो आयिल्लो, ते ल्हान भुरगो तो लॉयड, थंय आमी पुरो आयिल्ले. हांव तो वळी तशें आसा. ताच्या उपरांत हांव परतून बॉम्बे गेलो, तेन्ना बॉम्बे जावन आयिल्लो हांव गांवांत. तेन्ना बॉम्बे गेलो, बॉम्बे गेल्या उपरांत 2006 इश्वेंत हांव गांवांत आयिल्लो. तेटला हांव हांगा थोडें काम सोदतलो. काम सोदतना हांव हांगा बी ए हॉस्पिटल आसा तें तुंबे, तें हॉस्पिटल बंद तें आसा. ताचे पेपरार एडवर्टायज जाले अकाउंटंट जाय म्हण हांव थंय गेलो. तेदो तो बी ए अहमद हाजी म्हाका म्हणलो नीव कोंकणी या. हौद म्हळें. ನಿಮಗೆ ಬಸ್ತಿ ವಾಮನ ಶೆಣೈ ಅವರ ಪರಿಚಯ ಇಲ್ಲವಾ ಮಳಲು ಉಂಟು ಸರ್ ಮಳೆ ತಿತ್ಲಿತ್ ಇಂಟರ್ವ್ಯೂ ಮಜಿ. ಸೊ ಮಗಿರ ಜಾಯಿನ್ ಜಾವನ ಸಂಬಳ ಉಣ ಅಸಲು ಮಗ ಸಂಕಷ್ಟ ತಗೊಂಡ ಜಾಯಿನ್ ಜಾವನ ಪೂಣು ಅಹಮದ್ ಹಾಜಿ ಆಣಿ ತಂಚಿ ಬಾಬವ ಸರ್ಕಿ ಇಷ್ಟಾಗತ ಪೋರ 23 ತಾರೀಕೆಗೆ ಅವ್ನು ಗೆಲ್ಲ ತೆಡ್ಲ ಬಸ್ತಿ ಮಾಮಾಚ ಬಸ್ತಿ ಗಾರ್ಡನ್ ಕವಿಚ ರಸ್ತ್ಯಾಕ ಬಿ ಎ ಅಹಮದ್ ಹಾಜಿ ರೋಡ್ ಮುಂದೆ ನಾವು ದಿಲ್ಲ. ಮಗಿರ ಅವ ಘರ ಇಸರ್ತನಾ ಮಿಲಿಂದ ಮುಣಲೋ ತೋ ಜಾಗೋ ಎಂ ಸುತ್ತು ತೋ ಜಾಗೋ ताणें तांकां रस्तो नासलो ते देखून बस्ती मामान दिवन तो केला. आनी बस्ती मामाच्या ह्या फ्युनरल दिसा आमी थंय गेल्ले तेडला पुरो दहिस्करांची भुरगीं थंय सेक्युरिटी अरेंजमेंट करता. त्या मनुश्य बस्ती मामाचो तो संत मनुष्य म्हण कितें म्हणलें हांवें ताचें बांदवपणांक आसा न्ही गी ते बारी एक घरा गेल्ल्या वेळार पोर एकलो म्हणजे वळख मेळून तूं कबीर न्हय म्हळ्यार कबीर म्हणलो आमच्या तुंबेंत आमी 2013 कविता फेस्त केल्लें थंय आमच्या ऑर्गनायजिंगांनी तेजे क्लास आशिल्लो ते बस्ती मामान ताका रेफर केल्लें त्या दाळा. हांव म्हणटा त्या दाळा विश्व कोंकणी केंद्राची सोपान म्हळ्यार आतां विश्व कोंकणी संमेलन जालें त्या दाळा बस्ती मामा जाहीर केलें आमी विश्व कोंकणी केंद्र उबारता अशें जाहीर केल्लें. ताच्या उपरांत विश्वाक कोंकणी संमेलनाच्या संदर्भार जावं दी ताच्या उपरांत जावं दी हॉटेल नवरत्नांत ताचे ऑफीस दफ्तर आसलें आनी ती बसकी मामा सदां येवन बसतलो पावसान जावं दी गिमान जावं दी सुकानांतलो सकाळींचे केदाळे आसतलो. आनी हांव केदाळे विदेशांतल्यान गल्फांतून आयिल्ल्या वेळार आत्यांत एक तीन फावटी ताच्या सांगात बसून गजाली कर न साहित्य विशयांत उलोवन दोन चार च्या मार हांव येतलो तशें म्हाका ती एक ताचे कडेन सळावळ आनी ती इश्टागात म्हणू ह्या मागीर ती इश्टागात आनी एक दुसऱ्याच एका संबंदान बदल्ली. म्हाका ताचे वयलो अभिमान वाडत गेलो. म्हाका तो एक बापूय सारको जालो. आनी तो येताना एका नमुन्याची एक टिचर एक आदल्या कालार आमकां भुरग्यांक आनी टिचरी मदलो एक संबंद आसलो पळय तशें म्हाका बघूंक सुरू जालें. वो एक एक खणगी एक व्हड व्यक्ती एक महान व्यक्ती म्हज्या सामका रुबी आसा. हांवें आपापीच म्हाकाच गुत्त नासतना ताचे पांय आपडूंक सुरू केले. म्हज्या जिवितांत हांवें कोणाचे हांवें पांय आपोडले नात. ते म्हाका कशें भोगतालें ताका पळयताना म्हाकाच खबर ना. हरी एक संदर्भार मेळिल्ल्या वेळार बसती मांव अशें आपोडटलो हांव ताका. आनी तें इतलें जालें की मागीर म्हज्या जिवितांत एकलो मोगासो म्हजो एकलो पाद्र्यार म्हजो मोगो आसा तो ताचे एक एक संदर्भार म्हळ्यार थंय एक भोगाप आसा पळय सगळ्यांक येना सगळ्या मदें येना हांवें ताचे आपोडले आसात असलो बस्ती मामू. मागीर एक पावटी विश्व केंद्राचे हांगाचे बांदपाचे काम जाता आसतना दुडवा खातीर मुंदिस्तान ते विदेशाक आयली दुबय. हांव दुबय शहरांत पावलो. म्हाका दिसता कुटपी जगदीशने आनी तुजो एस एल शेट आनी बस्ती मामू ते एक जाण आयिल्ले. एस एल शेट शेट ते हांवें पोरू तांचे स्मरण संचिका पळयली हाची विश्व कोंकणी संमेलनाची. तातूंत विश्व कोंकणी केंद्राक तो डायरेक्टर रघुनाथ ते सांगाता खंय वेताले सांगाताच वेताले पयशे पयशे गोवा सांगाता वेताले आनी तांणी अशें अशें आयिल्लें आमकां ओळख जाय थोड्यांची
म्हणून आमी ते दळदळी जी दुबय सुरू केला मातोळीन वर्सां जाल्यांत आनी दुबय शहरांत आमी व्हडल्या मापार खरी गेला ल्हानशा मापार न्हय म्हणून हांव त्या दळा मँगलोर कोंकणसाच्या जेम्स मेंडोन्साक हांवें धरले आनी ताणें आमी अशें करया एक इंडिया सोशियल हातूं इंडिया क्लबांत दुबय ताणें एक सभा पयली तातूंत दयानान म्हाका थोडी मजत केली आनी गोकुलनाथ प्रभूची ओळख म्हाका त्या दळा बस्ती मामान केल्ली गोकुलनाथाक दुबय बँक स्ट्रीटाचेर दफ्तर आसलें थंय आमी गेल्या थंय आमी गेल्या थाका मेळ्ळ्या सांगता म्हणून एक सदां एक देडशीं दोनशीं लोकांक आमी सांगता घालून बस्ती मामान ताचें सोपान कितें आसा हांगा विश्व कोंकणी संमेळ जें जालें ताचे उपरांतलें आमकां कितें करूंक जाय कशें मुखार वचूंक जाय तें सपन ताणें ते वेळार सांगून सोडलें सगळ्या सभेर ताका आमी एक सन्मान केलो तो सन्मान केल्लो ताच्या मतींत आतां पर्यंत आसलो केदार मेलबर्नान म्हाका पयलें दुबय सन्मान केल्लो तें लिडरशीप घेतिल्लें हें तो केदारय विसरनासतना सांगता आतां हांवें सांगता न्ही आतां तें विश्व कोंकणी केंद्र म्हणून ताचें एक कॉन्सेप्ट आसलें पळय तें आतां एक आनी एक म्हाका सांगचें म्हणून बघचें बस्ती मामू कोंकणीच्या मुवमेंटाक आयिल्लो सदारण 80 89 म्हणजे ग्रॅज्युएशन जाता मात्र आनी ताच्या आदी बस्ती मामा थंय एक दणसरल्या मनशांच्या प्रती ताच्या वयल्यान कश्टांत आसल्याच्या प्रती आनी समाजाच्या गरजांक पावच्या प्रती एक कॉर्नर आसलोच म्हणून म्हाका बघता कित्याक म्हणा ताच्या आदी आवरू आयिल्ले तेडला वणटवळ पेंटान ताणें केल्लें काम दोळ्यांची शिबिरां केल्ली डान्सांची शिबिरां केल्ली व्यायाम शाळाक हें केल्लें आनी हे सगळे समाजमुखी आनी मनशामुखी कामां तो पयलें जावन कर नाशिल्लो आनी भौशा एखाद कोंकणीच्या मुवमेंटाक हे नासलो जाल्यार अशेंच सोशल सर्वीस आनी खंय बी पावता आसलो कितें म्हणना आनी तसो बापय स्वातंत्र्य चळवळींत डायरेक्ट नाही जाल्यार इनडायरेक्टली जायतो वावर केल्लो मनीस तसो बापय तसो प्रभाव ताचेर आसलो आनी आमकां स्वातंत्र्य मेळटना ताच्या बापायंकय तांच्या शॉपांत रेडियो लायिल्लो आनी सगळ्या गांवच्या लोकांक जाहीर करून सगळो लोक नेहरूच्या भाशेन आयकूंक ते आयिल्ले म्हणून बस्ती मामू म्हणटा आनी तो त्या दाळ 7-8 वर्सां ताका तितून तूं वर्सां आसतात आनी तें ताच्या मतींत आसलें तें सगळे स्वातंत्र्याचे चळवळीचे डायरेक्ट प्रभाव ना जाल्यार ताचे बापाय मारिफात ताचेर प्रभाव तितलें मात्र न्ही ताचेर कोंकणीचो प्रभाव ताचोच संबंदीक पुंडलीक शेणैतान पडलो बस्ती पुंडलीक शेणै बस्ती पुंडलीक शेणै काली तिसरी क्लास शिकलो मनीस जाल्यारय ताच्या स्वप्रयत्नान 10 भासो शिकलो 10 भासो शिकलो हिंदींत प्रवीणता जोडली ताणें मागीर तितल्यो भासो कोत्ता आसल्यो जाल्यारय ताका फॉरेनच्यो युरोपियन फ्रेंच भासो जावन आसलो सांस्कृत आनी ह्यो पुरो भासो पाली जावन आसलो आनी ताणें ब्राह्मी लिपी वयर संशोधनात बूक बरयला तितले ताचे प्रवीणता भासांचेर ताची प्रवीणता आसली तो प्रभाव बस्ती मामाचे त्या दाळेस पडला तें ताणें सांगला म्हजेर कोंकणीचो प्रभाव जो पडलो जाल्यार पयल्यान पयलें बस्ती पुंडलीक शेणैच्या कामा वरवीं आनी बस्ती पुंडलीक शेणै कोणाचें दान घेवन मुखार गेल्लो मनीस न्ही आपणाचें स्वताचें जोडुल्लो दुडू घेवन बुकान येवन शिकून मुखार गेल्लो मनीस ताचे तावन आपणाक तो 1991 सरलो 1992-91 कोण भायर पडलो ताचो प्रभाव आपणाचेर पडलो तुवें सांगिल्ल्यो गजाली समाजमुखीच्यो गजाली जायत्यो ताचे प्रभाव सुवेचेर पडलो तितले मात कोंकणीचो प्रभाव ताचेर आसलोच कोंकणीच्या मुवमेंटांत ही सगळी ताची उर्जा कितें आसली सगळें ती पुरो ताणें 89 उपरांत कोंकणीक दार वचून दिली म्हाका बघता ते देखून कोंकणीचें इतलें म्हळ्यार सगळी एनर्जी कोंकणी वयरच चॅनलायज जाल्ले वरवीं आनी दुसरें तांचें विजन आशिल्लें तें केदाळे ल्हानशें विजन न्ही तो भविश्यांत ते चिंतना केदाळय व्हडल्या मात्र चिंतले आतां ताणें एक युनिवर्सिटी विशयांत एक चिंता पटयिल्लें आसा आनी कोंकणीच्यान खाली आतां आमी GSB आनी रोमन कॅथलीक मात्र आमी हांगा इल्ले वेल टू डू कम्युनिटी म्हण लोकांक दिसता आमचे कडेन दुडू आसा पयशे आसा म्हण दिसता पूण दुसरे कितले की समुदाय आसात ते कश्टार आसात तांचे खातीर पावो जे म्हण ताच्या उपरांत तांकां स्कॉलरशीप प्रोग्राम आहा ते ताचे देखून ताणें इकॉनॉमीक सोशियो इकॉनॉमीक सर्वे कुडमी कम्युनिटीची तशें खारवी कम्युनिटीची आनी आनी एक चेपटेकार म्हण दिसता देवज्ञ हांची ताणी 3 कम्युनिटीचे सर्वे संशोधन सर्वे कर सरकाराक वचून आनी आतां तांच्या समुदायांत जायतीं कार्यक्रमां जाता तीं आमकां दिसनात
आमकां भायले लोक बेश्टे दिसना कार्यक्रम जाते आसा जायतो वावर कोंकणी भायलो वावर कोंकणी समाजा खातीर करचो वावर जायते लोकांक खबर ना कितें बरो जाता तें ताच्या मुखेलपणार जें घडलां तें तें देखून तुमी म्हणलें न्ही पुरो विश्व कोंकणी केंद्रांत बसती माम जी येता आमी विश्व कोंकणी केंद्राक ये जे म्हण हय आनी एक पळया ताचे फस्ट म्हाका दिसता म्हाका हांव दुबयत आसताना पयले पटी बसती माम येवन गेला म्हाका भटकळचो शब्बीर बायदाची वळख जाली शब्बीर बायदाची वळख जाली कविता पुरस्कार इकबाल इकबाल साईद शब्बीर बायदाची वळख जाली बरो कवी ताका ताची डायलेक्ट सोडल्यार हिंदी मात येता इंग्लीश बरी येना आनी ताका देवनागिरी लिपी बरोवंक येता आनी कन्नडा लिपी येना ताच्या कडेन बसून हांव स म्हयने बसून ताच्या कडेन पयले एक ताच्यो कविता हांवें देवनागिरींत घाल्यो ताच्या उपरांत हांवें वस्ती मामाक हें केलें कॉन्टेक्ट केलें वस्ती मामा अशें अशें भटकळचो एकलो कवी आसा तसो बूक प्रगत करूंक जाय काम करचें तें हांगा तो जमोवचें काम हांव करतां तूं कर तूं हांव कशें हांव प्रगट करचें म्हजेर सोड तूं सिदा गोकुलदास प्रभू कडेन उलय तो ताजेर दाखय तो कशें करता तें करूं दी बस्ती प्रकाशन आतां हांव करता म्हणून त्या दाळे हांगासर प्रकाशन सुरू जावना विश्व कोंकणी केंद्राचें प्रकाशन सुरू जावना हांव बस्ती प्रकाशन आतां करता म्हणालो तो आनी तो बूक हांवें थंय धांवन सगळो हेंकर रेडी करून गोकुलदास प्रभू धाडलो आनी ताचेर ताणें फॉरवर्ड ताचें पयलें उतर बस्ती मामाचें आसा त्या बुकान आनी ताणें बूक पब्लीश केलो अनफॉर्चुनेटली दुर्दैवान कितें जालें म्हळ्यार तो बूक प्रगट करून आमी शब्बीर बायदा दिवंक जावना ताका एक अवगडांत दुबयांत ताचें मरण आयलें ताका ती एक दुर्दैवाची गजाल पूण आमकां एक समाधानाची गजाल भटकळचो एक बूक सडाव तांचे फर्स अरेबिकांत बूक प्रगट जावन जे आयिल्लो एकच बूक देवनागरींत जे कोंकणी लोकांक मेळिल्लो एकच बूक आज वाचूंक शकता आमी सगळो लोक कोंकणी समाज तें काम वस्ती मामाच्या आशिर्वादान जाल्लें आसा तसलें मस्त काम मस्त उपक्रमां तांणी केल्यांत आनी ताच्या उपरांत स्कॉलरशीप एक पटी हांगा दिवंक सुरू केलें रिसर्च स्कॉलरशीप त्या दळार तानाजी बाबू मागीर हे पुराय त्या दळार हांव काम करतलो त्या दळार हांव एक हांगा म्हजे प्रोजेक्ट काणी घेवन आयिल्लो तें म्हाका करूंक जावना तशें मस्त ताणें उपक्रम आनी केल्लीं आसात आतां तुमकां हांगा गांवांक आयल्या उपरांत बस्ती मामाची आनी तुमची सळावळ टू थावजंड सेवनांत गांवांत विदेश सोडून गांवा पाटी आयलो ताच्या उपरांत जी कविता ट्रस्टाची कल्पना हें जाली कविता ट्रस्टा बी रजिस्टर केली ताच्या उपरांत हांव सदां हीत म्हणल्यार बरी बस्ती मामाक मेळटलो कशें म्हणून सांग पळय 2007 हांव आयिल्लो कविता ट्रस्ट जालें आनी हांव डायजे वर्ल्ड मिडियाचो एक डायरेक्टर जावन सरवालो हर एक पावटी बस्ती मामाचें म्हाका पावलो हप्त्यांत एक दोन तीन पावटी टॅलिफोन आसलेंच आमी कांगणाडी म्हज्या ऑफिसांत हाडलें मागीर म्हयन्याक दोन पावटी च्या पिवन तो म्हाका आपयतलो खंय बसलेले आमी ओशन हर एक पावटी तुवें थोडे पावटी मेळ्ळे आसतले पूण सडावत हांव एक सदां एक हें चार तावन पांच वर्सां चल्ला रेगुलर हांव कांगणाडी आसा मागीर हांव 2014 हांव बॉम्बेल पावलो आमकां पयसो जातले वसूंक पूण थंय कांगणाडी आसताना मागीर बी हांव अशें अशें येता तो म्हळ्यार हांगाचें काम जावं न्हू एक दनपारा एक 3 वरांचें 3:30 वरांचें आमकां आपयतलो आमी थोडे पुढी कोण मेळटात हांव सडावत आसतलो आनी म्हजें सांगलें कांय थोडे पुढी गोकुलदास कांय थोडे पुढी केरळ जावन आयल्यार रमेश बाबू थोडे गोंयचे गोंयकार कडेन आसतले आमची मिटींग सदां थंय कोंकणीच्यो गजाली कितें खरी जे प्लॅनींग हाचे विशयान बूक पब्लिकेशन ओशन पॉलस आमी केदाळे आमकां ते एक टेबल रिजर्व केल्ले आसताले आनी बस्ती माम खाणांत आनी थोडे ताची थोडी खाणां म्हणून आसली खंयच्यांत ताका बारीक एक खुशी एक दादुस्काय ती पळयताना ताच्या तोंडार कळटाले केदाळे हांगाय जाल्यार जायते पोटी आमी पळयला तोरां धाकटीं तोरां शिनून ताका मीठ लावन आनी थोडे मिरसो मिरसो पिठो घालून ताणें सदां हांतू बरून हाडचें आसलें खावचें आसलें कित्याक आमी भुरगेपणां सुगडो आसले तो भुरगेपणार आमी अशें थोडां जडोवन खातेले हांव अशें चिरून खातेले हांव आनी विटामीन सी दुसरें डॉक्टर वचचें म्हूण ना हेंच केल्यार पळोवपाक ताका कहलय हे कंप्लेन्स हे ना राया बरी जियेलो आनी आमी आमचे जिवीत कशें जियेचें म्हण आमकां सांगून दिवन गेलो डेट इज इम्पोर्टंट कश्ट जावं दी प्रोब्लेम्स येवं दी या सूख आसूं दी खंय तुमचे कडेन नासतना आसूं दी आनी संबंद कशे मनशा कडेन दवरचे आनी हे राजकीय धर्म ते पुरो मिरवून कशें आमी
जीएजे म्हणले अशें एक मेल फक्त कशें जीएजे कोंकणीचे साहित्याचे गजाली हाचे संस्कृतीचे गजाली ताचे गजाली हाचे गजाली सोडया भायर दवरया एक मनीस जावन आमी कशें जीएजे म्हूण सांगून गेलो आमकां सारके सारके म्हाका ताका एक ताका एक खुशी दिल्ली गजाल म्हळ्यार आमी तुमी 2013 कविता फेस्त केल्ली गजाल आमी आमच्या घराय करी जे म्हणून ताका एक आशा आशिल्ली आमच्या घरांत करी हांव खंय तरी अशें जागो आमी गेले हांव ताच्या त्या संदर्भात काय मस्त भेटो जाल्यात ताच्या घरच्या घरा तुंबे ताच्या घरा मस्त भेटो जाल्यात ते लोकल कमिटी केली आमी तातूंत ताचो पूत माधव आनी गौरी सोनू गौरी ही आशिल्ली मागीर वडोर सांगले बरी कबीर आसलो मागीर रिस्कल असो मिस्त्री आसले लोकल थोडी जाणां आसली आमी मिटींग आमच्यो जमा त्यो रेगुलर जातल्यो आनी त्या उक्तावणेक आमचो तुवें वडो सांगलो तुंबे मैदीन कुंजी ते आसले आनी ताका बँड दिवन ताणेंच ताका आपोवंक आमी हांव आनी बस्ती व्हरूंक गेल्ल्या ताच्या घरा आनी ताणें ते उद्गार केले थंय ताणें आमी पुरुशां वांगडा जायते जाणां आयिल्ले उदय बेंब्रे आसलो त्या दाडा प्रशांत मारता मुखेल सैरो जावन आसलो आनी जायते आमचे कवी आसले आनी एक म्हाका एक गजाल म्हाका हांगा सांगूंक जाय तुंबे जे कविता फेस्त जालें त्या दाळा म्हजो एकलो इश्ट रोनाल्ड साबी म्हणून दुबय तावन सकाळी एअरपोर्टार तावन देवून शिदा तुंबे येवन सगळ्या दिसाचे आस्वादन कर सांजे परतून दुबय फाटी गेलो असले एक कमनीच्या पूण तो म्हाका तसो प्रभाव आसलो ताचे तो फकत कविता फेस्ताक सकाळी येवन शिदा एअरपोर्टातून शिदा बसती मागीर येवन मागीर सांजे पाटींग गेल्ले म्हाका दिसता कोंकणीचे आमच्या असले एका धाकट्या आमच्या संवसारांत धाकट्या संवसारांत घडिल्ले घडीत म्हाका आज उल्लेख करया म्हूण भोगता आनी बसती मामक जाल्ली खुशी ताच्या तोंडार आतांय म्हाका दिसता ती ती एक खुशी ताच्या गांवांत ताच्या घरांत ताचे धर्नीर आनी आमकांय ती खुशी तो खंय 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 परत सरला थंय आमी सरल्या न्ही सगळे कवी तें जें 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 वारें त्या भोंवरांतलें तो सदांय घेतलो तेंय आमकां मेळ्ळें न्हय असली खुशी आमकां ती सगळे थंयसर आसल्यान भोगली त्या संदर्भात एक व्हडली पोर्ट्रेट आमच्या आमच्या चित्रकार विल्सन कायरान केल्ली व्हड व्हड पोर्ट्रेट ती ताका आमी दिल्ली आसा ती आनी त्या दाळा ताणें ताणें म्हाका सांगिल्लें उतार आसा कोंकणी कवींक सांगाताचो राणी दुंबी म्हण आलो भिन्न म्हळ्यार कोंकणी कवींक तो ताका जाता तें ताचे वरवीं जाता आमकां सांगीचें आमी कोंकणी लोकांक कोंकणी कविता म्हळ्यार कितें कोंकणी कविता कितली गिरेस्त आसा हे मेलविना वरवीं सात जाला ताका ते सांगलें म्हाका तें तें उतर आजुनूय म्हणजे मती लिटरेचराचे गजाल येताना साहित्याची गजाल येताना कवितेचे मात्र न्ही सदां आतां खुद्द बसती मामी एक साहिती ताणें काणयो आनी परत बरयल्यात तुमचे कडेन डिस्कशनाक कशें एप्रोच आसतलो तसो कशें डिस्कशन करतलो तो तो म्हळ्यार बरो वाचपी वॉरेशियस रिडर अशें आमकां बोगनांतलें की तो तुका खबर आसा हिंदू पेपर केदाळे हाडितलो आनी वो आतां हप्त्यान एक स्पेशल बुक्स रिव्ह्यू येतले ते बुक्स रिव्ह्यू वाचून मार्क करतलो तो वो बूक म्हाका वाचूंक जाय वो हप्त्यान एक एक या दोन तो सिलेक्ट करतलो बूक आनी ते ताच्या पुताक डेली तसो पूत दिनेश आसा ताका फोन करून सांगतलो हो बूक म्हाका धाड तो ताका करियराचेर विदीन ए वीक ताका आनी ते सगळे बूक म्हाका दिसता हे हांवें उण्यार उणें एक 8-10 वर्सां पळय ही क्वालिटी कोणा कडेन कोणाय कडेन ना असले बूक हांवें मातशें तितले तितले धाड धाड बूक आनी पॉलिटिक्स जावं खंयचे जावं जाय आनी ताचे घडीर वचून जातले आनी सांजे ताणें वाचचे आनी सकाळीं वाचतलो कोण ना पूण केदाळे म्हाका सांगतलो तो म्हयने एक 4 बरे बूक नवे बूक आयिल्ले बूक तो वाचतलो आनी म्हाकाय दितलो रिडींग हॅबिट कशी आसली म्हळ्यार म्हाका आतांय उडास आसा मुंबय दादर एक संमेलन जाल्लें न्ही ते दाळा बस्ती मामू गुरू आनी पुरा हांगा बल्लाड एस्टेट एका बल्लाड पेर म्हणटा बल्लाड एस्टेट व्हडलां जालें आनी हांव विल्सन कटील आनी विल्सन कय्यार हांगा जावन ट्रेनार गेल्यान आमी फ्रेश जावं म्हणून ताच्या रुमांत गेल्या सकाळीं 5:30 असो वेळ आमी टॉयलेटा कडेन वचून फ्रेश जावन भायर येताना बस्ती मामू आमी भितर रिक्तनंत बेडल्यान जालो तो बूक वस्ते आसा खंयचो बूक वस्ता लंकेश असो हुळी मावी नांवार वस्ते आसा आत्मकथना सो ते रिडींग हॅबीट आसली न्ही ताची एकदम अपुरबायची रिडींग हॅबीट तसली रिडींग आनी दुसरें आनी एक गजाल जालें म्हणल्यार खंयच्याय कार्यक्रमाक तुमी आपया आतां आमच्यान कशें आसा म्हणल्यार हांवें ऑब्जर्व केल्ले प्रमाणे तुमकां स्टेज दिल्यार येतात स्टेजीर जालें तांचें भाशण जालें उठोवन वयतात बस्ती माम तसो न्ही बस्ती माम आयल्यार तुमच्या कार्यक्रमाक ताका वेदी दिया दिनासतना रावता सगळे कार्यक्रम मुखार बसून पळयता अखेर म्हणसर बसून जेवन छा पिवन येता
आणि गेल्या उपरांत फोन करून फीडबॅक दिता सारखे. खंयच्याय लिडर ते सो कॉल्ड लिडर म्हणून आम्ही कितें म्हणटा अर्ली क्वॉलिटी हांवें पळयली ना ते देखून बसती माम आम्ही ताका म्हणटा ने कितें महापुरुष म्हणून त्या देखून तो महापुरुष. आणि म्हाका तो चड लागीं गेला की म्हळ्यार कविता ट्रस्टाचे हर एक आमच्या कार्यक्रमाक कंधा खान दिल्लो मनीस. 2013 हांवें म्हळ्यार तुंबे जे कविता फेस्त जाले ताचे उपरांत खेळा नासतना हर एक कविता फेस्ताक तो हजार जालो. हर एक कविता फेस्ताक 2020 वन्ना मसूर लास्ट इयर फेब्रुवारीन जाल्लें त्या झाडां मसूर तो म्हळ्यार सो सात आठ कविता फेस्तांत चुका नासता गोंयांत जाता गोंयांत ती आयलो टाउन हॉलान जाल्लें आनी चवळीकेरेन जाल्लें हर एक चवळीकेरेन तो हर एक आमी ताका एक मान दिला मानशी दिल्या थोडे फावटी तो उलयला थोडे फावटी उलोवना आमच्या एक एज अ स्पीकर जावन उलोवना पूण हर एक आमच्या हाज्या तितलें मात न्ही कविता फेस्त न्ही दुसऱ्या आमच्या जायत्या कार्यावळींनी ताज्या खान दिला आमकां हांगा विश्व केंद्रांत रावपाची वेवस्था आनी कितले गी वर्सां तो दिला कितें जाय विचार म्हणटालो तो तुजे कडेन दुडू ना जाल्यार विचार रावचें मात्र न्ही दुसऱ्यो गजाली विचार केदाळे म्हाकात हांव तें नर घेतालो विचारूंक ताच्या लागी मागीर थोडे फावटी गुरू मुखांत्र ताचे कडेन विचारूंक रावचें आसले हांवें अशी अशी परिस्थिती आसा पूण केदाळे ताणें ना म्हणलें ना जायना म्हणलें ना करा काम कोंकणीचें काम न्ही करा अशें ताणें म्हणलें आसा अशें ताणें म्हणलें आसा. आनी एक गजाल आहा बी जे पीचें पुस्तक साईबाबा बोगस हे साईबाबा बोगस 5 वॉल्युम्स आसात धाड धाड एक एक बूक कांय 300 पानां 350 पानांचें पुस्तक तें पुस्तक केदाळे देवनागरींत वसीचें म्हणून म्हजी 100 पानां आसलें आनी तें बसती म्हणून सांगलें तूं करचें करताय काम हांव पब्लीश हांव करता म्हणून तशें ताणें हांवें पयलो भाग सगळे भाग हांवें देवनागरी लिपीन करून दवरल्यात पूण पयलो भाग आपूण करता म्हणल्यार ताका धाड बूक दिलो आनी ते उणे नाका म्हणटा बसती म्हणून ते सगळ्याक फावाचे म्हणून ताका फावनशे हजार खर्चला एका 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 वॉल्युमाक आमी व्हडले प्रोग्राम एक बेंदुरांत जाल्लें आसा त्या त्या कार्यक्रमांत तो गेस्ट जाल्लो आनी तो बूक गोंयकारांक पावचे बरी जालो तो म्हण ताचे दुसरे वॉल्युम्स आसात मागीर ते कोंकणी अकॅडमी गोंयच्यांनी प्रगट करता म्हणलें बिकॉज ऑफ सम इश्यूज ते प्रगट जावंक ना बी जे पीचो बूक तसलें कामां पब्लिकेशनाचीं कामां पयलें बसती प्रकाशनांत ताच्या उपरांत विश्व कोंकणी केंद्रांत हांव जायतीं पुस्तकां संशोधनाचीं पुस्तकां अनुवादाचीं पुस्तकां ओरिजिनल कृत्यो जायत्यो जायत्यो ताणें आनी इवन रविंद्र केळेकराचीं पुस्तकां कॅलिडोस्कोप इंग्लिशाक हाचे हावटन इंग्लिशाक महाबलेश्वर सैलाच्या विशयांत ताका बारी एक ताच्या साहित्य विशयांत अभिमान आसलो ताणें तें इंग्लिशाक ट्रान्सलेट केलें सरस्वती सम्मानाक धाडलें आणि ताका आमच्या कोंकणी भाषेंतले साहित्य हेर भाषांनी ओसजे आणि ते कोंकणीक एक दर्जो मेळचे म्हणली आशा ताका आसली. आणि ह्या पाठभूमीचेर पळयताना आता ताणें एक चिंता पाठयिल्ली आसा कोंकणी युनिव्हर्सिटी जायचे म्हणले ते तुम्ही आता ताचे एक टायम लाईन घालून पळोवचे जाल्यार या आता मस्त सशक्त ट्रस्टी साणी पण आसात तुम्ही आता ट्रस्टी आसात ते एक साकार जावचे विषयांत तुमकां काय हय सगळें इन्फ्रास्ट्रक्चर जायतले कितें म्हणटात मुनीस हांगासर चिंता पाठोवचे मुनीस हांगासर आसा पूण ते आतां ताका एक फायनल एक शेप दिवन ताका एक सुकित एक आकार दिवन ताजे प्लॅनींग कितें कितें परत करूंक जाय हांगा तें बसून आमी डिस्कस करूंक जाय बऱ्या शिकपी गिन्यांनी मनशांक सांगता घालून कोंकणीच्या मात्र न्हय हेर भाशेच्या बुदवंतांक हांगासर आन एक कशें तें मुखार व्हरूंक जाता तें ताचें आत्रेचे घडये ताणें सांगिल्लें आसा विश्व कोंकणी युनिवर्सिटी एक जाय जे विश्वविद्यालय 2-3 वर्सां वय निमाण्या वर्सांनी ताणें सांगिल्लें आसा ती एक म्हाका दिसता तें आमी केलें जाल्यार ताका खऱ्यान आमी एक श्रद्धांजली दिल्ले बरी जायत तें ताचें व्हड एक सपन व्हड एक सपन कोंकणी आमच्या इस्कॉलांत आनी शिकयतात पूण एक युनिवर्सिटी कोंकणीची कोंकणीचें सगळें कितें तूं विचारताय कोंकणीच्या संदर्भार ती एक उपलब्धी ती एक मेळच्यो कन्नड युनिवर्सिटी त्या मॉडेलाचेर एक जावंक जाय तें सगळें कोणीय रिसर्च करतल्यान कोणीय कितेंय कोंकणीक संबंद जाल्यार विचारता हांगा मेळोंक जाय त्या एका जाग्यार युनिवर्सिटी मेळोंक जाय तसले एक उपलब्धी म्हाका दिसता 50% 60% हांगासर आसा सगळें इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा ना म्हणून ना आनीक थोडे त्या दिशेन आमी सांगता मेळ एक बरें काम जातलें म्हणून कोंकणीच्या संदर्भात बरें काम जातलें आनी बसती मामा
मसीह म्हणून सोपान जारी केला ताच्या खऱ्यान आमी श्रद्धांजली शांती लाभले बरी जायत अशें म्हाका दिसता. आतां साहित्याच्यो गजाली सोड न्हू, ह्या विश्व कोंकणी केंद्राच्या कामाच्या गजाली सोड न्हू, उरल्या गजाली तुमचे कडेन संबंद कसो आसतो तसो? एकदम जोगीर मनीस तो. ताचें आनी एक तो हांव हांसतें म्हळ्यार ताणें केदाळें म्हाका जोक सांगचे आसले म्हळ्यार थोडे फावटी जिविताची घडिता रियल घडिता पूण ताका एक हास्यसो लेप ताका ताणें बंटवाळा जोक्स म्हणचे हे बंटवाळा जोक्स आयक रे म्हणून म्हजे लागी एक तेदाळ आमी एक आमचे पुरा आमी फापुडचे आमचे ते येमपुरा आनी मस्त लक्षले एक इश्ट म्हणल्यार बरें एक बसोन ताणें ते जोक्स आमचे आसले तितले एक फावटी काल जाल्यार आमी हांव दिल्ली संमेलनाक गेल्ल्या शिवदास तेदाळा अध्यक्ष आसलो तेदाळा तूं म्हजे वटी हें म्हणालो खंयी घरा दुसरे दिसा म्हाका पटी येवंक तो एक ताचे प्लॅन आसले एक 10 दीस रावचें दिल्लींत रावचें आनी म्हाका रातीक ताच्याच बेड्डार आसतना ते न्हिदचें न्हिदोवन पडलें म्हाका आनी पूण म्हाका तशें न्ही म्हाका हांवें सांगचें काय लागी म्हळ्यार खंय म्हणी हांव एक भुरगो भुरग्याक म्हणलें कॉट मारीन एक हात लागन अशें हात लागन खंय म्हणी एक एक म्हणून एक एक रेस्पेक्ट तो एक मर्याद ती पूण ते एक आतांय म्हाका उगडास येता मागीर हांव भोव जागृत काय घडे घडे म्हाका जाग जाताली हरी एक वरां घे पुटी जाग जावन हांवें पळोवचे अशीन बसतीन हांव खंय न्हिदला कसो न्हिदला हांव कितले पयस आसा म्हजो हात लागला की ताका अशें म्हळ्यार म्हणलें तूं म्हणजे प्रायमन मनीस एक तूं एक एक खंय म्हणजे सुकून लागचें न्हय म्हणून तसले एक दिनूच्या घरा म्हाका अजूनय उडास आसा ताच्या उपरांत दिनूच्या घरा मातसो फुडें रावला हांव आनी आपयला ती सळावळ ताच्या पुता लागीं म्हजो संबंद तो वडत गेला आनी जायते फावटी आमी ताणें केदाळे फ्री आसतना ताणें पर्यंत यो रे कितें बसून कितें कितें आसा की विशेस आसा की मिटींग आसा ना तशें कितें सांगता बसून जे हांव म्हणचें ताणें आनी थोडे फावटी कार ना गाडी ना म्हज्या कार धाडचें ना आनी ये रे जेव रे बोश्या रे अशें ताका एक कुटुंबाचो संबंद कुटुंबाचो संबंद तूं पातये ना हेचे न्हू तूं अमेरिका गेल्लो म्हाका हप्त्याक 2 फावटी कॉलां करतलो हप्त्याक 2 फावटी सुखान आसतना अमेरिका म्हाका ताजाप जातालें म्हाकात एक म्हजे घरा म्हणटात न्ही ते एक ल्हानपण भोगतालें हप्त्याक 2 फावटी खंय गेले हांवें हे आयले वर ताची भलायकी इल्ले विशीं हे जाल्ले लॉकडावनाच्या वेळार म्हाका कॉल करतलो लॉकडावना आसा पळय हरेकले म्हाका म्हणलें हरेकल्यांक की एक सकाळीं उठून ताची एक डायरी पळोवन सगळें कितें एक फोनाकरचें आसले आनी म्हाका मागीर विश्व कोंकणी केंद्राच्या पुरस्कार समितीन गेले साहित्य अकॅडमी म्हणून आसता आपण जाल्ली किरण बुडकुले डेम्ब्रो आनी तुजो हरलनकर हे पुरो आमी आमकां सांगता मेळून एक काम करची संदी तांणी घडून हाडली आनी जे त्या जायते जाणांची गोंया लक्षलो आमचो संबंद वाडत गेलो ताणें ताचे मुखेल कोण जावेत म्हाका दिसता हांगासर बस्ती म्हणजे जे न्ही एक लिडरशीप घेतलें पळय बस्ती म्हणजे लिडरशीप मुखेल कोण एका कुशीक गुरू तसले मनीस आसले आनी ताचें टीम तो एकलो म्हूण सांगिना हांव सांगना आसा गिरीधर कामत आसा आनी व्हडलें टीम आसा तें ते एक कार्यगत करचें एक टीम आनी कुशीन हांगा दुडवाची मजत करचे टीमी मोहनदास पाई म्हूण रामदास कामत म्हूण मागीर कोणी कोणी म्हूण प्रदीप जी पाई म्हूण ते व्हडलें टीम तशें ही तीन त्रिकोणाचे तीन कोणशे एक स्ट्रोंग एकदम स्ट्रोंग एक लिडरशीप वयर आनी सकयल हे थळांत हे कार्यगत करचें दुडवाचें मजत करून खरं आमचें सांगता हेचें हें कॉम्बिनेशन आसा पळय एकदम स्ट्रोंग एकदम बळवंत आमी खंय एका संस्थांत अशें पळयलें ना या तुमकां आतां वस्ती मामाच्या निर्गमना उपरांत तुमकां बघचें कांय वस्ती मामा कडेन आनीकी घेवंक कांय उरिल्लें आसा की तशें कांय आसा की तुमकां ताणें सुरू करता आसतना हे फकत एक ताचे कोंकणीच्या संदर्भाचे चिंतप आसलें सुरू करता आसतना मागीर जेन्ना हो आयलो टिवी मोहनदास पै ताका एक विस्तार आयला विस्तार जायत गेलें तें एक पळया एक संसार कितलो विस्तार जालो संबंद वाडत गेले ताचे आनी तो काळी सपनेलो आनी ताणें म्हणचे बरी हांव आज सपनेतलो फाल्यां तें साकार जातलें ऑटोमॅटीक म्हळ्यार हें बिकॉज ऑफ दीस रिलेशनशीप संबंद वाडोवन वयचे संवसार विस्तार करून वयचें कितलो संवसार तुजो विस्तार करून येता गे थंय तुका जायते रूख फळां दिवचे रूख तुका मेळटा तुका कडीत नातले बरीच
नहीं मुळान म्हाका दिसता बस्ती मामा लागी खंयी ते समाजाच्या मेरेर जिवाच्या लोकांक पावचे मनशां मुखी चिंता पयलें जावन आसली आनी त्या वरवीं ताणें आतां कोंकणी समाजांत आसल्या पुरो जाणां स्कॉलरशिपाचे प्रोग्राम जावं दी स्त्री शक्ती मिशन तसलें जावं दी शिवणी मिशन दिवची तांकां उद्योग कल्पन करचें तें पुरो ताणें करूंक ट्राय केलें कितें म्हणल्यार तें पयलें जावन ताच्या लागीं आसलें आतां कोंकणी म्हणजे एक मदर टंग कोंकणी आवय बस म्हण मेळिल्लें एक लिंक मेळिल्लें तें लिंक वापरता आनी तो समाजाच्या हाका पावलो हें एक विशेष हें म्हण दिसता म्हाका सो आमी आतां अकरेच्या पावंड्याक वयल्या भोवशा आमकां एक दोन या तीन मिनटां आसात सो हांव 23 तारखेक डिसेंबराच्या 23 तारखेक गेल्लो 21 तारखेर 21 आमचो आरसो पोस्ट जालो ताच्या प्रमाणे गुरूक फोन केल्ले तेडला गुरू म्हणलो एक फावटी वचून ये बंटवाळ म्हूण सांगा लागलो म्हाका ते देखून हांव मागीर रेडी आबू गेल्लें हांव थंय सुमार 2 वरां म्हणसर बसयल्लें हांव आमी तातूंत मदें मदें 5-5 मिनट आमचे कडेन उलयतलो आसलो हांवें आरसो पेपर असो अंको ताका दिलो मस्तो अस्कत जाल्लो दिसलो म्हज्या दोळ्यांनी दुखां आयली हांव केक आनी थोडे ड्रायफ्रुट्स आनी अंको आरसो आनी व्हरून गेल्लो पूण म्हाका फक्त एक धन्यता भाव आयलो म्हाका न्हीद जावन कित्याक म्हळ्यार हांव त्या घडये मागीर ताच्या उपरांत ते भोवशा कोणाकी उलोवंक मेळोना भोवशा दुसरे कडेन 25 तारखेर कोणा लागी गोकुळनाथ प्रभू कडेन कोणा लागी सांगतात कोंकणीच्या संदर्भार तसले एक महान व्यक्तीच्या सांगातपणान आमी जियेल्या तो भाग ते भाग म्हाका दिसता आमचे भाग अशें आमी लेखता आनी ताच्या आत्म्याक ह्या संदर्भार आमी श्रद्धांजली भेटयता शांती मागता तुमचे सगळ्यांचे बरें जावं